The issue of bad roads dominated the Gram Sabha in Asagaon held today. Despite being one of Goa's prime real estate locations, the roads in Asagaon are among the worst in the state. The condition is so poor that buses are forced to seek alternate routes, leaving residents without reliable public transport. Additionally, the Gram Sabha saw the passage of the village budget. Here's more on this story. The Gram Sabha saw a lengthy discussion on the ongoing work for underground cabling and water pipelines that has left the roads severely dug up, causing significant inconvenience to commuters. Buses are frequently forced to divert their routes, making it challenging for villagers to reach their destinations on time. Despite numerous complaints on the panchayat, the contractor responsible for the work continues at a frustratingly slow pace. रोडाचो इश्यू आसलो तो रोडाचो इश्यू फाटले मिटिंगेक सेम इश्यू आसलो तेन्ना आमी एक VDC कमिटीची एक मिटींग घेतलेली. VDC म्हणजे ज्यो पंचायतीच्यो ज्यो कमिटी आहा सगळ्या कमिटीची मेळून एक VDC कमिटी फॉर्म जाता आनी त्या तर्फे आमी एक मिटींग घेतलेली रिगार्डींग रोड जे डिगींग केल्ले केबल घालपाक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी दुसरे डिगींग केल्ले वॉटर पायपलायन PWD हेंच्यांनी हो सारको रोड पिड्ड्यार केल्लो आहा. म्हाका दिसता तुमच्या तर्फे एक 2-4 व्हिडियो आसगांवचे व्हायरल जाल्ले आहा. रोडाची परिस्थिती सारकीच खराब जाल्ली आहा. आमी डे 1 पासून तांकां सांगताले बिफोर मनसून हे काम कंप्लीट जावपाक जाय इतके सांगून तेंच्यांनी केलें ना. तेच्या नंतर आमी MLA वांगडा कितकेशे मिटिंग्यो घेतल्यो. येई येयलो, जेई येयलो, PWD जेई, इलेक्ट्रिसिटी जेई सगळे डिपार्टमेंट हांगा येयले. म्हटल्यार काम करपाचें कोणूच पळयना. तेन्ना आमी तांकां ऑलरेडी आमी रिटर्नूय धाडलेले आहा पंचायतीचे तर्फे. जर तुमी हें काम करिना म्हाका दिसता दुसरो रिमांयडरूय तांकां धाडलेलो आहा नाल्यार आमी हायकोर्टान PIL फायल करतले. जी पायपां घातल्या कारणान थंयसर सुरळीत पाणी वचना आनी हे सगळे आमी ऑलरेडी डिसायड केल्ले आहा मिटिंगेक. आयचे मिटिंगेक हांवें सगळ्यांक सांगलेलें आहा आमचो PIL फायल करपाचो प्रोसेस चालू आहा म्हणून. म्हाका दिसता नेक्स्ट वीक आमी PIL फायल करतले हायकोर्टान आनी तेच्या नंतर जे कोर्टाचे जे डिसिजन आसतले त्या हेच्या डिसिजना प्रमाणे आमी फुडें वयतले. सगळ्यान व्हडलो मेन डिस्कशन जालो ते आमच्या गांवचे जे रस्ते तेजे सद्याचे कंडिशन आहा जे खंयच्याच लोकांक आवडना. सगळे लोक येवन आमकां इचरत असतात आनी आयजूय परत तो सेम क्वेश्चन येयलो. तर सरपंचान तांकां आयज सांगलें की जे आमचे प्रोसेस जे आहा ते रस्ते रिपेर करपाचे तांकां आमी लेटरां केली. तेच्या उपरांत आमी डिपार्टमेंटाक बरयले इलेक्ट्रिसिटी PWD तेंचे कडसून आमकां आजून कांयच तशें आन्सर मेळोंक ना किंवा तेंच्या कडसून आमकां ते कामाचें कांयच जावंक ना. आनी जेन्ना लास्ट ग्राम सभेक जेन्ना सरपंचान सांगलें की आमी हेजेर आतां PIL फायल करतले तेन्ना एक कोण कॉन्ट्रॅक्टर येयला आनी तो आतां काम करता पूण तेजी स्पीड सारकी कासवाच्या स्पिडीन जी कासव चलता तशें काम चालू आहा. आनी आतां चवथीचे दीस आहात. इवन आमच्या लोकांक इतलो प्रॉब्लम जाता बसी ह्या रोडासून येयना. लोकांक चलोन अंजनच्या रोडान वयचें पडटा. 2-3 किलोमिटर तांकां चलोन वयचें पडटा दुसऱ्यो बसी धरपाक. सो सद्या हे कंडिशनान लोकांकूय जाय की आमी तेंचेर PIL फायल केल्ली आनी VDC कमिटीचो चेअरपर्सन आहा तेंच्यांनी VDCची मिटींग घेवन सगळ्यांनी ठरयलां की ते PIL फायल करची. In addition to addressing the road issue, the Sabha also saw the passage of the village budget with the consent of the locals. This development marks an important step in ensuring the financial planning and resource allocation for Asagaon in the coming year. आज बजेटीची ग्रामसभा आसली तेन्ना सुरळीत ही ग्रामसभा जाली. कारण हेच्या पयलीं 1 म्हयनो पयलीं आमची जी कोड ऑफ कंडक्टान जी ग्रामसभा पेंडींग आसली ती फाटल्या म्हयन्यान आमी घेतली आनी एका म्हयन्याच्या हेतून आमकां ही दुसरी ग्रामसभा घेवची पडली. तेन्ना जी बजेट आसले ते बजेट सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो बजेटाक आनी बजेट पास करून घेतले आमी. बजेट जी आमच्या सेक्रेटरीन जी रीड केली सगळ्या लोकांनी ताका अपोज करी नासतना मान्यता दिली. Nitiksha Gaokar, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.